उसगांवच्या सुलभा इंजिनियरींग गॅरेजीक उजो लागलो. गॅरेजीन पार्क करून दवरिल्ले टेम्पो ट्रॅव्हलीक उज्यान ती लासून गोबर जाली. ताका लागून सुमार 10 ते 12 लाखांचें लुकसाण जालें. गॅरेजीत आशिल्ल्यांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केले उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उजो नियंत्रणात हाडलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. आनी ते घेवपाक गेले कामगार तेन्ना उजो लागलो. म्हाका फोन येयलो म्हणून हांव येयलो, जाल्यार उजो लागलो. अदमास कसो उजो लागलो? मग म्हाका शॉर्ट सर्कीट जालें कितें तरी. आतां सकयल गाडयेक शॉर्ट सर्कीट जालें काय वयर वायर आसली तेका शॉर्ट सर्कीट जालें काय कळना. सगळें ते वटेन वायर लायन सुद्दां थंय सुद्दां हें जाला, स्पार्क जाला, खांब्यांचेर स्पार्क जाला. ती गाडी कामाक घेतलेली ही. हय, ती गाडी कामाक आसा. सो आता टोटल लॉस दिसता मरे. हय, ती टोटल ऑलमोस्ट गेलीच न्ही, कांयच ना तिका. कितले अंदाजे लुकसाण जालां आसतलें म्हणटा? 10-12 लाख लुकसाण जालां, 15 एक 12 लाख. 15 सुमार. आ सिलिंडर बीन आसले भितर? Gas gas cylinder, gas cylinder बीन आसले काय म्हणटा? गॅस सिलिंडर बी आशिल्ले. आमी जाणा पयलीं गॅस सिलिंडर फुटले म्हणून, पळय तर टायर फुटले. वयर मारल्या पत्र्याचेर. भितरल्यान मारला ना, पण फायर ब्रिगेडीन कितें तरी सेव केलें काय म्हणटा? हय, मातशी लेट पावली पूण आमीच उदक मारून मारून मातशें पालवलां. आमकां सगळो उजो लागलो. फूल उजो उजो लागलो. लागलो, मातशी लेट पावली फायर ब्रिगेड, म्हणजे ऑलमोस्ट हांवें पालयल्लो सगळो. हां हां. आतां उदक फुडले तेंच्यांनी हें केलें. आमी हांगा उजगांव हांगा आसा, जे सुलभा इंजिनियरींग हांगा आसा, तो सुलभा इंजिनियरींग जी गॅरेज आसा थंय आसा. तेन्ना आज एक बरोबर एक 1:15 सुमार गॅरेजीन उजो लागलो आनी थंय कामाक दवरिल्ली एक मिनी बस टेम्पो ट्रॅव्हलर, ती पत्र्या कामा खातीर दवरिल्ली, तिका उजो कंप्लिटली ती जळोन खाक जाली आसा. ती टायर बी जळोन खाक जाली. तेजी सायडीन तेजी सगळी सीट काडून सायडीन दवरली, ती सिटांय सगळी जळोन गेली आसा. जवळ जवळ कितलेशेच लॉस जाल्ले आसा. आनी जो हांगा ट्रक आसा, ते ट्रक कामाकूय दवरिल्लो, तेका ट्रकाचे सगळे टायरूय जळिल्ले आसा. एक फुडलो टायर जळ्ळा आनी फूल कॅबीन जळिल्लें आसा. तोय ट्रक गेल्ले जावन आसा. मोठ्या प्रमाणात लॉस जाला. अंदाजे आमची जर अंदाज प्रमाणे जवळ जवळ 20 ते 20 लाख वयर तरी लॉस जाला आसतले, कारण तेजी शेडीनूय बी पेट घेतलेलो आसा. पूण कितें जाला तें कांयच कळना म्हणटा. तो शॉर्ट सर्कीट जावपाक शकता अशें ते पात्रांवान सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गांवच्यान एकनाथ खेडेकर.